बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन आमेन. साम चॅप्टर 145 वर्स 18. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजा थावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. परत म्हणया, आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजा थावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. वर्स 19. आपणाक भियोन चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता, तांची बोब आयकता आणि तांकां निवारता. हे सकाळच्या वेळा आमी रिपीट करया. वर्ड आमी सगळे रिपीट करया. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजा थावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. आपणाक भियोन चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता, तांची बोब आयकता आणि तांकां निवारता. सोम्या जेजू, या सकाळच्या वेळार हांव तुका अर्घ दिता, हांव तुका वाकणटा, हांव तुका दिन वाजता, तुका हांव आराधन करता. हालेलुया. म्हज्या मोगाचें जण एकल्यांक आशिर्वाद आसूं आनी बेसम आसूं दीस आमकां जण एकल्यांक फावो जावं दी. आयची मोठवी शिकवण आज आमकां मागणें करूंक शिकय. आमी मागणें करना ओंगी करता, वर्सान आमी मागणें करत आसा. जल्मावन आमी कितल्या दिसा उपरांत म्हज्या मोगाचें जेन्ना उलोवंक गेलें कितें आमच्या बाप्पा नामान बरें आमच्या आवय बापायन कितें शिकयलां त्या दिसान आज पर्यंत आमी मागणें करनासता. आज किर्तन आमकां म्हणटा की 145 वर्स 18. आज ताका उलो मारतल्यांच्या लागीं तो हजर आसता. आज आमच्या मागण्यांत इल्लेशे बदलावण आनी इल्ले स्ट्रॉंग मागणे आमचे जावंक जाय. आज आमच्या मागण्यांत एक अर्थ आसूंक जाय. म्हज्या मोगाचें आज आमकां सोम्या लागीं म्हणया आमकां मागणें करूंक शिकाय. कश्टाच्या वेळार दुखाच्या वेळार आमी मागणें करता. एक आमच्या 3 नंबर 13 ह्या दिसांनी आनी इल्ले चड मागणें करता. ह्या दिसांनी सकाळी एक 25 मिनटां आमचे मागणें पळयतात, दनपारां 3 वरां जावन 35 मिनटां अनेक मागणें पळयतात आनी इल्ले चड मागणें करतात. आमी सगळे ना म्हणणें करता, खंडीत जावन करनासाव जाल्यार आनी इल्ले आमच्या मागण्या वाडोवया आनी त्या मागण्याचेर आमकां विस्वास आसूंक जाय. आमी कितले मागणें करून दी, ह्या मागण्याचेर आमकां कितें आसूंक जाय? विस्वास आसूंक जाय. देव म्हजे मागणें आयकता, देव म्हज्या मागण्याक कान दिवन आसा, देव म्हज्या लागीं आसा. ही एक्सपिरियन्स ह्या मागण्याची सकत आमी अनुभव करूंक जाय. आमी बरी आयस्क्रीम खाता म्हज्या मोगाचें आमी गेल्यार बरी आयस्क्रीम घेता. म्हाका केदाळार म्हजी एक फ्लेवर आसा, केदाळ्या हांव आयस्क्रीम खावचें उणें ताळ्याच्या कारणा खातीर, बट एक आयस्क्रीम चिक्कू फ्लेवर म्हज्या मोगाचें इल्लेशे कलरी एन्जॉय करता. तशेंच आमच्या मागणेची टेस्ट आमी एन्जॉय करूंक जाय, अनुभव करूंक जाय. ताका म्हणटा मागणें. म्हज्या मोगाचें शीस जेजू लागीं म्हणटात की पळय म्हज्या मोगाचें त्या सुवातेर लूक चॅप्टर 11 वर्स 1. लूक चॅप्टर 11 वर्स 1. एक पोटी जेजू एका सुवातेर मागणें करन आसलो. तुमी पळयल्ले जाल्यार बायबलान कितल्याय सुवातेर मेन्शन केला की जेजू वरा विंगड सुवातेर वतालो, सोडटालो. शीस आनी कितलो लोक जेजूच्या भोंवतणी आसतले, सगळो लोक आसतलो, तांचे वटू जेजू रावनातलो, विंगड वेतालो. रातभर तळपट्टी विंगड वचून वरा विंगड सुवातेर वचून जेजू आपल्या पोरचे खातीर मागणें करतालो. म्हज्या मोगाचें हांगा म्हणटा की सुवातेर मागणें करनासलो, मागणें जाता आस शिसा मदले एकल्यान जेजू लागीं म्हणलें, सोम्या जुवावन आपल्या शिसांक शिकयल्या बरी तूं आमकां मागणें करूंक शिकय. शिसी रातान दीस जेजू सांगत आसले, बट आतां शीस म्हणटा सोम्या आमकांय मागणें करूंक शिकय. तूं रातभर मागणें करताय, आज आमकां मागणें करूंक शिकय, आमकांय रातभर मागणें करूंक शिकय. जेजून शिकयलें जाल्यार शिसांक रातभर मागणें करूंक जावना. प्रायज द लॉर्ड.
म्हाका एक उडास आसा हर एक गणितांत आमी 2019 डिसेंबर 26 म्हज्या मोगाचें न्हू हांव आनी एक भाव रॉयसन म्हणून आमी दोग जाणां आमकां एक मेसेज म्हणल्यार एक मायंडांत एक सुचोवणी टायप तुमी राती मागणें करा म्हणून. आनी हांवें आमच्या फिरगर्जन फादर बेंजीस थॉमसाक विचारलें, फादर आमकां राती पवित्र सक्रामेंता मुखार बसून मागणें करूंक जाय, आमकां एक परमिशन दिता. यस मागा म्हणा लागलो तो. आनी म्हाका कळीत आसा म्हज्या मोगाचें डिसेंबर 26 क्रिसमसच्या नायट 26 नायट 12 तावन आमी 5 वरां पर्यंत हांव आनी तो भाव सांगाता मेळोन मागणें करनासली. त्या दीस सुरू जाल्लें मागणें मार्च 2020 मार्च 17 म्हणचे पर्यंत हर एक राती 12 तावन 5 म्हणसर मागणें आसतलें. मागीर सगळे टीम जॉयन जाले, लोक जॉयन जालो. हर एक नायट ते मागणें आसतलें, पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आसतलें. म्हज्या मोगाचें आज ती सकत हांव अनुभव करनासा. आज तुमच्या मदीं उबें रावन दिसाक 2 प्रोग्राम हांगा देवाची उतार धैर्यान विस्वासान म्हणल्यार बरी आमी प्रगटणी करून आनी हेरां खातीर मागणें करूं जेजून आमकां अवकाश करून दिलो. म्हज्या मोगाचें कितले लोक आसा मागोवंक जायना. आज पळया म्हज्या लायनीर दनपारचे 4-4.5 हजार लोकांचे वयर लोक हे सांगाता मेळोन मागणें करनासात. आज आमकां सोम्यालागी सांगया मागणें करूंक शिकय. म्हज्या मोगाचें आज मागया आमी आमचे दोळे आमी बंद करया घडीभर, आमचे हात आमी उक्ते दवरया, ह्या गायना दवरी म्हणया जेजू आमकां मागणें करूंक शिकय म्हणून मागया. म्हज्या सोमिया म्हज्या धन्या म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोवंक शिकय. परत म्हणे वडतळ्यान म्हज्या सोमिया म्हज्या धन्या म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोवंक शिकय. परत म्हणे आमी म्हज्या सोमिया वय सोम्या म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोवंक शिकय. सोमिया मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक शिकय, सोम्या मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक शिकय, सोम्या मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक. परत म्हणे संवसारांत मागोवंक शिकय सोम्या. सोमिया मागोवंक सगळ्या कष्ट जाल्या लोकांक खातीर ह्या व्हायरसान सांपडल्या लोकांक खातीर मागोवंक शिकय आमकां. आज हसक्या सुसक्या सोण आमकां मागोवंक शिकय जेजू. तुजी भुरगीं कश्ट आसा त्या भुरग्यां खातीर मागोवंक शिकय म्हज्या जेजू. तुजी काकूत आज आमचे सोम्या जेजू आज मागणेचे स्पिरिटान आमकां भर म्हज्या जेजू. हे जेजू तुझे जेजू आज तुझे उद्धार म्हणटा की जकारिया 10:12 वेळे म्हणटा की म्हज्या मोगाचें आज देवाचे उद्धार म्हणटा. आज हांव इस्रायलाच्या परचेचेर म्हजो आत्मा मागण्याचो आनी दयेचो आत्मा देव वयतलो. सोम्या जेजू आज तुजी काकूत आमचे देव आमकां मागणें करूंक शिकय, मागणें करूंक शिकय सोम्या. पोंटे भोगताना सोमिया मागोवंक शिकय. वय सोम्या खंती दुखीन बुडताना दुबा म्हाका दोस्ताना सोमिया मागोवंक शिकय. राग म्हाका येताना दय मोची सुकताना सोमिया मागोवंक शिकय. सोम्या आमकां आज सुखीदारां भोगताना विश्वास तो दंडळताना सोमिया मागोवंक शिकय. सोम्या मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक शिकय. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें एक घडीभर आमी दोळे धांपया, आमी रिपीट करया म्हज्या मोगाचें त्या सुमेचे अमोलीक रगत आमचेर आमच्या कुटुंबाचे दिवन येवचे खातीर आयचे प्रोटेक्शन खातीर मागया.
खंयचे व्हायरस जाऊं दी, खंयची वायट सकत जाऊं दी, खोटी संकळी जाऊं दी, ह्या सकाळी आमी सांगात म्हणून मागया. कित्याक जोब आपल्या भुरग्यां खातीर हर एक सकाळी मागतालो. आज मागया तुझ्या गांवाचेर, बायलेचेर, तुझ्या भुरग्यांचेर, आवय बापायचेर, भाव भयणीचेर जेजूच्या अमूल्य संरक्षण मागया. रिपीट करूया म्हज्या फाटल्यान. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, तुझ्या पवित्र अमोलिक रक्ताचेर तुझ्या पवित्र आणि अमोलिक रक्ताचे हांव परिपूर्ण विश्वास दवरता. हांव परिपूर्ण विश्वास तुझे दवरता. अमोलिक रगत तुझे अमोलिक रगत म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सर संद्यांचेर म्हजेर आणि म्हज्या कुटुंबाच्या सर संध्यांचेर तकलेतून पांय तळा पर्यंत तकले थावन पांय तळापर्यंत शेणवून शेणावन आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या कुटुंबाचे संपूर्ण संरक्षण हांव जोडून घेता. संपूर्ण संरक्षण हांव सोडून घेता. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, तुझ्या पवित्र रक्ताच्या सक्तेन तुझ्या पवित्र रक्ताच्या म्हाका सक्तीन आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सर संद्यांक म्हाका आणि म्हज्या कुटुंबाच्या सर संध्यांक सर पिडेंतली, सर्व पिढेंतले वायट विघ्नांतले, वाईट विघ्नांतले अनवारांतले, अनवारांतले पातकांतले, पातकांतले सैतानाच्या आणि सैतानाच्या दुश्मनाच्या पासांतले, आणि दुश्मनाच्या पासांतले आकस्मिक ना तयार मरणांतले आकस्मिक ना तयार आणि मरणांतले जे कितें तुझ्या सर्गीच्या राजा विरुद्ध आणि जे किते तुझ्या सर्गीच्या राजा विरोध वेता सर्व संदर्भांतले वेता त्या सर्व संदर्भांतले तू म्हाका राखून वर. तू म्हाका राखून वर. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, तुझ्या भोवभाग्यवंत अमोलिक रक्ताचे तुझ्या बोबग्यांत अमोलिक रक्ताचे संरक्षण संरक्षण आज आम्ही मागून घेत असताना आज आम्ही मागून घेत आमका राख असताना आणि सांभाळ. आमका राख आणि सांभाळ. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मगाच्यान ह्या बहिणीचे टेस्टिमनी आसा, बऱ्या रितीन ध्यान दिया आणि त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. Praise the Lord. I reside in Mumbai. I'm glad to give this testimony on behalf of my brother and my mom. My brother lost his job last year due to this COVID pandemic. We faced lots of financial issues after that. My brother applied in each and every possible company but was unable to get through anywhere. He lost his hopes completely and we didn't know what to do. One fine day in the month of November, my cousin sent me the link of Brother Prakash's prayer session. I started watching it and sent it to my brother as well and told him to watch it along with me. We started watching the 12 to 15 minutes prayer session videos every day without fail. Also took part in all the adorations, night vigils and the novenas too. God is great. Matthew chapter 7 verse 7 says, "Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you." We kept on repeating this word of God every single day and time. And yes, God never forsaked us. He took care of us in our difficult times. Finally, on 24th April, which is last Saturday, my brother got opportunity in 2 companies on the same day at the same time. He got through one company, got his offer letter as well on the same day. Psalm chapter 37 verse 4 says, "Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart." My brother always desired for a job which would be work from home. He kept still on the Lord, and the Lord our God answered his prayers and blessed him with what he desired of. He got a job which is permanently work from home. We thank Jesus from the bottom of our heart for showing us and my brother his marvelous kindness in the strong city. We thank Brother Prakash as well and his team for preaching us the word of God, which helped us to get closer to our Lord Jesus Christ and made our faith even stronger. Also grateful for helping us to stand firm in our faith. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. Glorify you, Jesus. Alleluia. Amen. Praise the Lord. म्हज्या मगाच्यान तेसलोनिकराच्या पहिल्या पत्रांत 5व्यान 6 वळी पळया. 5व्यांत 6 वळी पळया. देखून हेरा बरी तुम्ही न्हीद काडूंक नसो. कित्याक देखून हेरा बरी तुम्ही न्हीद काडूंक नजो. बगर जागृत आणि सातूर रावया. जागृत आणि सातूर रावया. न्हिदताले रातीचे न्हिदतात. आमाल जातले रातीचे आमाल जातात. पण दिसा उजवाडाची आम्ही मीत सांभाळ रावया. भावार्थाचे आणि मोगाचे कवच आम्ही नेसया.
बाचवेचो भरवसो जावं आमचे शिरस्तान. देवान आमकां आपल्या क्रोधाक म्हण निर्मुंगनान. प्रायज द लॉर्ड, प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू हांगा बऱ्या रितीन आमकां हे ओळी सांगता की हे परतून ध्यान दिया कितें म्हणटाय म्हूण. पळया वास. देखून हेरा बरी आम्ही नीत काढूंक नसो. हे देखून हेरा बरें आमी न्हीद काडूं नजो म्हणल्यार आमी न्हिदचेच न्ही गे. न्हिदया, न्हिदोंक नजो म्हणून ना जाल्यार कुडीची न्हीद विंगड, आत्म्याची न्हीद विंगड. थोड्या जाणांक आत्म्याची अशें न्हिदेन पडला ती कळितच ना. रात आनी दीस संवसाराच्याच वस्तून मग्न जावन आसता. त्या खातीर कन्नडान ते खाद आसा, हांवें मरोंक जाय सर्ग पळोवंक जाय म्हणून. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू जायते फावटी आमकां कळीत ना. आमच्या पांया लागीं आयिल्ल्या वेळार मात्र आमकां तक्षणे पटी जागता, अरे बाप रे आयले न्ही गी म्हण. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू त्या आमी जागृत रावया, आमी जागृत रावया. न्ही गी पिडात म्हण न्ही, कश्ट जावं दी, दूख जावं दी, आमचो आत्मो हर एक वेळ तयार आसूंक जाय. आमी जिवंत सोम्याच्या मुखार आमी उबे रावंक आमी योग्य आसूंक जाय म्हज्या मोगाचें न्हू. वायरसात म्हणले अर्थ खातीर न्ही, कोरोनात म्हणले अर्थ म्हणले न्ही. आमी त्या खातीर हर एक कडेन म्हणटा की तुमी तयार रावा, तयार रावा. खंयच्या खातीर मोरोंक म्हण न्ही. आमी हर एकली जेजूच्या मोगा लागीं म्हज्या मोगाचें न्हू पवित्रपणान जाता तितल्या बऱ्या रितीन मागण्याच्या स्पिरितान आमी आत्मीक ग्रेस्क्यान वाडोवन मुखार वचूंक जाय. म्हज्या मोगाचें परतून वाचचें. देखून हेरा बरी आम्ही नीत काढूंक नसो. देखून हेरा बरें तुमी न्हीद काडटली जायनाकात. बगर जागृत आणि सतूर रावया. बागर जागृत आनी सातूर रावया. नित्तले रातीचे नित्तात. न्हिदतले रातीचे न्हिदतात, काम करतले काम करते रावतात, आणि वाईट करतले वाईट करते रावतात, खबरो उलयता खबरो उलोवन रावतात. हेरांचे वाईट अजूनही करता, पहिले करनासता आता करनासता करत असतात ते. तांच्या मेळान तुम्ही मेळा नाकात. अमल जातले रातीचे अमल जाता. आम्हाला जाताले लॉकडाऊन जाला आणखी बारी खुशी कित्याक म्हणल्यार रे आता कितले पिवन कितले पडयत कितले न्हीद घेत प्रेस जाला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आम्हाला जाताले आम्हाला जावनूच असतात, आणि गंमत करतले गंमत करते असतात. नोयाच्या काळार सेम जाले म्हज्या मोगाचें न्हू. नोयान कितले लोक जाले का मांडो पाड म्हणा लागले. म्हणजे सेकंड कोरोना येता म्हणल्यार लोकांक जालें कुछ बी नाही, प्रॉब्लेम्स नाही, अभी कोई टेन्शन नाही म्हणलें. आता म्हज्या मोगाचें न्हू जायते प्रॉब्लेम जाते आसा. कित्याक म्हणल्यार आमी हमेशा जागृत रावया. कोरोना खातीरच म्हणणे हांव कोरोनाच्या विशयान उलयना, हांव इतलेंच आमच्या आत्म्याक म्हज्या मोगाचें न्हू आमी हर एक वेळ जागृत दवरूंक जाय. आमच्या आत्म्याक कितें पोशण, आमच्या आत्म्याक बरें खाण बरें जेवण म्हळ्यार आत्मीक सकत आमच्या आत्म्याक सदांच आमी दिवंक जाय. आमचो आत्मो मात्र ही कोडसोन आमचो आत्मो त्या सोम्यालेक गेल्ल्या वेळार म्हज्या मोगाचें न्हू त्या आत्म्याक म्हज्या मोगाचें न्हू सोम्या मुखार उबें रावंक जाय. ओके. पूण दिसा उसवाडेची आम्ही मीत सांभाळून रावया. दिसा उजवाडाची आमी मीत सांबाळ रावया. मीत म्हज्या मोगाचें न्हू मती भ्रश्ट बरी रावचें न्ही. म्हज्या मोगाचें मीत सांबाळ रे. आमकां आतां गरज ना आमकां इतलो आमकां रेकोर्ड इतलो वेळ म्हज्या मोगाचें रात दीस आमचो. म्हाका दिसता हार्डली 4 घंटे आमकां न्हीद मेळना. कित्याक म्हणटा म्हळ्यार आमी पेटिशनां पळयता आसतना दोळान दुकां येता, लोक रडटा, लोक कश्टाता, लोक प्रॉब्लमांत आसा. ती देवाची भुरगीं म्हज्या मोगाचें न्हू आमी जण एकली उजवाड्याच्या भुरग्या बरी जियोवया. उजवाडा थंय जियोवया. उजवाडा थंय म्हज्या मोगाचें न्हू आमची पाळां रोंबलेली जावं दी. त्या खातीर न्हंयच्या देगेन असलो रूख केदाळच पावना. कित्याक ताची पाळां उदका लागीं गेला म्हणटा देवाची उतर किर्तनान म्हणटा. ताची पाळां उदका लागीं गेलात. हमेशा गीम आसूं दी, पावस आसूं दी, थंडी आसूं दी, ताची पाळां उदका लागीं असल्या कारणा खातीर उदक ह्या रुखाक सदांच मेळ्ळ्या कारणा खातीर ताचो पालो बावना. म्हज्या मोगाचें न्हू आमची पाळां जेजूच्या पवित्रपणा थंय, जेजूच्या मोगा थंय, जेजूच्या काकुतीक थंय, जेजूच्या दैवीक सत्य थंय आमची पाळां वचूंक जाय. तेन्ना आमी केदें एवढे कश्ट येवं दी, प्रॉब्लम्स येवं दी, कोरोना म्हणल्यार मारे का वायरस येवं दी, आमी भियाना. वायरस जाताले बेताले म्हज्या मोगाचें न्हू. जर तो सोम्या थंय स्ट्रॉंग आसले वय जाल्यार, तुजो भावार्थ त्या सोम्या थंय कांसयल्लो वय जाल्यार, तुज्या जिवितांत त्या सोम्याक पयलो जागो दिल्लो वय जाल्यार असल्या वायरसा मारेकार वायरसाक तूं भियोन कांगाल जायनाय. कित्याक जेजून ताचें जैत वेला. जेजून कोणाचें जैत वेला? वायरसाचें जैत वेला. म्हज्या मोगाचें न्हू मारेकार असली पिडा म्हज्या मोगाचें न्हू खंयची जेजूच्या वेळार असली, खंयची कोडीची पिडा. ताका एका सायडीक दवरतली, ताका पळोवन लोक धांवतलो. वायरसा पळोवन कोणी धांवनात आयच्या दिसा. तांचे सांगातात भोंवते आसा. कोडीचे पिडे आयले तर लोक धांवतलो. तसली मारेकार पिडा, वायरस कठीण पिडा
तसल्या व्हायरसान म्हज्या मगच्यान त्या वेळार जेजू लागीं वेता आनी हात लायता तूं बरो जा. तक्षण तो बरो जालो. कित्याक असल्या मारेकार व्हायरसाचेर जेजून एकला शिवाय आनी कोणेय जैत व्हरूंक ना. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. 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 म्हज्या मगच नांव कित्याक ही सगळी वस्त सांगता म्हळ्यार सगळ्या पिडेचेर जेजूक शिवाय आनी कोणाकच अधिकार ना. त्या जेजूक अधिकार आसा. ते जेजू हांव कितले वर्सां कितले पॅटिशन धाडटात. हे 2-4 दिसांनी कितले लोक रिकवर जालो. लोक आमकां थँक्स त्या जेजू करगायता आमी जेजून आमकां निवारल्या, वेंटिलेटर भायर काडला. कित्याक कितलो लोक रिकवर जाते आसा. इतले उडास दवरा म्हज्या मगच न्हू. जेजू आज आमचे मागणे आयकते आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the मुखार Lord. बावर्ताच्यानी मोगाचे कवच आमी नेसया. बावर्ताच्यानी मोगाचे कवच आमी न्हेसोंक जाय. बचावेचो बरवसो जावं आमचे शिरास्त्र. बाच्या वेचत भरवसो जो आमचे शिरस्तान जावं दी. हालेलुया. हालेलुया. आणि परतून म्हज्या मतान 16 वळीन पळया 5:16 सदांच खुशाल जाय. सदांच खुशाली जया. खळा नासतना मागा. खाळा नासतना मागा. मागण्या लिमीट दोन हांवें पोरे फुडें सांगलें. तुम्ही कितें रांदतना आनी कितें करतना, कातरतना, दन पुसतना, वस्तू रुंबळटना म्हणा सोम्या ह्या संवसारांतल्या व्हायरस निवार सोम्या. काकुळत कर सोम्या. सगळ्या लोकांची काकुळत कर सोम्या. आयसीयूत आसा सोम्या. वेंटिलेटर आसा सोम्या. आज कठीण मारेकार पिड्या वळवळून आसात. तांचे दाय देखय सोम्या. काकुळत कर. येतना मागा म्हज्या मगच्यान. इतलेंच आमच्या मागणें आमची जिबी जावन दी विनंती. थोडे दीस आमच्या जवण एकल्याच्या मागण्याद्वारे आयिल्ले सगळे कश्ट सगळ्यांच्या जिवितांत परिहार जावन वचूं दी. कित्याक आज हांव तूं त्या देवाची भुरगीं एका मोनाची एका काळजाची हाताक हात घालून मागया. पळय देनपरा पळया सुमार 4,500 वयर लोक एका मोनाच्या आनी एका काळजाच्या मागते आसात. कित्याक म्हळ्यार मागले कितले लोक तांच्या जिवितांत बरेपण मेळ्ळां. त्याने टेस्टिमनी दिला. या मागया. कित्याक म्हळ्यार आज आमी मागणें करून शिकायचे. तेन्ना मारेकार व्हायरस आमच्या घरांनी आयिल्ले वय जाल्यार ते आयिल्ल्या बरीत आमच्या घरांतून पाटी धांवतले. कळचे येना केदाळ आयले केदाळ गेले म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. मुखार सर्व गडितनी देवा कर्गा दिया. क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत असलेल्या तुमचे थावन देवाक इतलेंच जाय. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेच जायचे की ते खळानासतना मागणे. एफेशियन चॅप्टर 5:14. एफेशियन चॅप्टर 5:14. आमचे तावन देवाक इतलेच जायचे म्हज्या मगच्यान. सदांच आमचे तावन मागणे मात्र देवाक जायचे. ताजे ते रावूंक जाय आमी. 14. देखून आम्ही असे गायन करता. निधून पडलेल्या जागोचा. न्हिदोन पडलेल्या जागो जा. मेल्ल्यांतलो ऊट. न्हिदोन पडलेल्या जागो जा. मेल्ल्यांतलो ऊट. खंयच्या मोडे न्ही. कित्याक म्हळ्यार आमचो आत्मो जायते पटी थंड शांत बसता. उठायच्या दिसा आत्म्यांत थावन गायन करा. आत्म्यांत स्तुती करा. आत्म्यांत वाकणा. क्रिस्त तुजेर परचळ घालतलो. ख्रिस्त तुजेर परजळ घालतलो. वर्स 16. तुमका असो तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या थरान खर्चूंक. तुमकां आसा तितलो वेळ जाता तितल्या बऱ्या थरान तुम्ही खर्च करा. सार्थक करा. खोटे दीस हे तुम्ही मती भ्रष्टाबरी करचे न्हय. परतो म्हणटा तुम्ही मती भ्रष्टाबरी करचेत न्हय. येदो मनशे पुजन आतां न्हय. आतां इल्लोसो वेळ देवाच्या परचे तर मागा. हांव सांगिना काम बीम सोड मागा म्हणना. आसतो वेळ इल्लो टायम मेळटा जाता तितलो वेस्ट करच्या बदला इल्लो टायम मागा. देवाच्या भुरग्यां खातीर मागया. देवाच्या लोकां खातीर मागया म्हज्या मगच्यान. आज आमचीच भाव भयणी ती तांचे तर मागया. मुखार बगर देवाची खुशी कितें म्हण समजा. कितें देवाची खुशी म्हण आमी समजून घेवया. बेबदेपणान जिवन रातन दीस आपले जिवीत व्यर्थ करणे तर हे म्हणी सोडया. ह्या दिसांनी कशें आमी करज म्हण 40 दीस सोडटा. आनीक 1 म्हयनो सोडा आनी मागया म्हज्या मगच्यान. पवित्रपणान मागया. कित्याक म्हणल्यार आमी बडो सांगले. कित्याक म्हणल्यार कन्नडाच्या भुरग्यां आसा आमी मरोंक जाय सर्ग पळोवंक जाय म्हण. तशेंच म्हज्या मगच्यान आमी आयच्या दिसा आमी सुम्या अनुभव करूंक जाय आनी हेरांक आमी जेजूक दिवंक जाय. हे मुचेन तुजे मागणे जावंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगच्यान टायम जाते आसा. सो आमी हांगासर वायंड अप करता. हांव एक पटी बायबल उक्ते करूं सोदता. एक वर्ड्स मेळटा हांव कंटिन्यू काडून वेते आसा. सो आज टायम आसता म्हज्या मगच्यान आमी एस्तेरा विशयान वाचया. म्हाका तें शिकोवन दिवंक आसली ते टायम ना जाल्यार वाचया. एस्तेर चॅप्टर 4:1 वाचया आनी एस्तेर चॅप्टर 4:12 वाचया. एस्तेर चॅप्टर 4:1. एस्तेर चॅप्टर 4:12 आमी बरें करून वाचया. एस्तेरांनी कशें
मागणे करता उपास करून आपल्या परचे कधी तशेंच आज आमकां सुमेले मागणे करून शिके म्हणून मागया. हर एक दिसा सुमे जेजूचे अमूल्य ते प्रोटेक्शन ते मागून घेया. विश्वासान मागया. खंडीत जावन देव आमकां सर अनवरांतले राखतलो आनी सांबाळटलो. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. आमचे हात उक्ते दवरया. म्हज्या मगचे न्हू आज दनपारां 3 वरां दैवीक काकोतीचो तेर्स आसतना पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना सांगात आसतले. त्या कारण जाता तितली भाव भयणी तुमी जॉयन जाया आनी सगळ्या संवसाराचेर मागूंक एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावया. मागया हांचे सुमयाचे दैवीक सगत आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचे देवण्याचे तर मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. सुमयाचे जो आज आमकां मागणी करूंक शिकय. तुज्या कृपेन आमकां भर, तुज्या सक्त्यान आमकां भर, तुज्या पदवेन आमकां भर, तुज्या बळान आमकां भर. सगळ्या उण्यापण अस्कत की आमचे तान पयस कर. दया दकय जेजू काकूत कर. तुज्या रक्तान नितळ कर. अभिषेक कर जेजू. दैवीक ज्ञानान आमकां भर. पवित्र आत्म्याच्या बळान, पवित्र आत्म्याच्या सक्त्यान, पवित्र आत्म्याच्या पदवेन आमकां जाण एकला बरं आमकां मागणे करूंक शिकय जेजू. आमकां जाण एकला मागणे करूंक शिकय जेजू. आमकां जाण एकला मागणे करूंक शिकय. आमकां जाण एकला मागणे करूंक शिकय जेजू. आमकां जाण एकला मागणे करूंक शिकय. सुमया सोमिया मागोंक शिकय. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचे जाण एकला आशीर्वाद असो आनी सुमयेच्या सावळेन सुरक्षीत रावचो दीस आज म्हाका आनी तुमकां जण एकलांक फावज जावन दी. मोरये मायेच्या आशीर्वाद नामान बरे कृप्यान बरलेले समी तुझे सांगता स्त्रैमते तो सुदैव आणि सदैव फळ तुझे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माया आम बाप्या खाती विनंती कर आता नेमच्या मनाच्या महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या. सदा सर्व 3-4 मिनिटात सोडून जाऊन असतात दया करणं समजून घ्या. प्रेज द लॉर्ड.